सकाळी फुडें 3:30 उठून अर्जेंटिना काबो वेर्दे जी 3-2 जिखल्या ती मॅच हांवें पळयल्या. काबो वेर्दे म्हणल्यार सावथ गोवा, 5,60,000 लोकसंख्येचो देश. तो थंय पावता, वर्ल्ड चॅम्पियना हालयता. एक सायडीन म्हाका अर्जेंटिना जिखलें तें बरें दिसलें कित्याक हांव अर्जेंटिना जाल्लो म्हणून. पुणून काबो वेर्दे म्हणटा आनी लोकांचें काळीज जिखलें आनी दाखोवन दिलें की ल्हान देश पसून जंय वील पावर आहा, ल्हान पक्ष आमचो वील पावर जर आसली जाल्यार आमी फुडें वचून लोकांचें काळीज जिखूंक शकता. हें तांचें जाता आनी आमी विकसीत भारताच्यो खबऱ्यो उलयतात, आमी विश्वगुरूच्यो खबऱ्यो उलयतात आनी अजून मेरेन आमी वर्ल्ड कप क्वॉलिफाय जावंक शकना. हें आमी शेण खावपाचें, हें देशाची आमची लज आनी आमी खंय फुडें पावचे ना अशें दिसता म्हाका. हें आनी गोंयाचो व्हडलो रोल आहा तातूंत. गोंय स्टेट स्पोर्ट इज फुटबॉल आनी थंय फुटबॉलाचो ग्रावंड काडून कोणाक आनी कोणाक दिता, हाका दिता ताका दिता, हें कितें जालें ना. फुटबॉल टॅलंट नर्सरी आमचे सालसेत फुटबॉल क्लब असल्यांक सपोर्ट करून थंयच्यान ट्रेनींग जावंक जाय. नाजाल्यार आमी हांगाच उरतले. बारीक बारीक देश आज जिखिल्ले आहा, फुडें पाविल्ले आहा. तें पळोवन म्हाका दिसता आमी सगळे भारतीयांक लज दिसतली खंय पावल्या काय म्हणून आमी. सेकंड, एक बुनक्षा